आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणजे की सरकारान सगळ्या गोंयकारांनी आनी गोंयच्या जनतेन फाटल्या दिसांनी विधानसभेन कशा तरेन जे सगळें राजकारण चल्लां, गोंय सरकार खंयच्या वाटेन चल्लेलें आहा. प्रत्येक फावटी हांव म्हणटा की गोंय सरकार गोंयकारांक अधोगती कडेन घेवन चल्लेलें आसा आनी ताळतंत्र काय नासतना सगळीं कामां चल्लेलीं आसा. खंयसरूच अभ्यास म्हणटा तो ना, खंयचो विशय खंय पावतलो हेचेर. आनी त्या प्रमाणे आयज ज्यो गोश्टी घडटा म्हणजे 3 बिलां सरकारान फाटल्या दिसांनी हाडली, जी कमोदिदाद लँड किंवा सरकारी लँड हेचेर घरां जी आहा म्हणजे चडशी ती भायल्याच लोकांची आसता, ही सगळ्यांक खबर आसा. ती रेगुलरायज करपाक बिलां हाडली. आतां बिलां जेन्ना सरकार हाडटा तेन्ना घरां रेगुलरायज जाता. पूण घरां रेगुलरायज जाल्या उपरांत मागीर त्या लोकांची सरकाराक काळजी घेवची पडटा की बाबा ते भोंवतले कशे गोंय राज्यान. तांकां भोंवपाक जाय न्हू. मागीर ते बसींनी भोंवले जाल्यार सरकाराक खंय तरी लज दिसता मातशी. बसींनी भितर ते भोंवपाक गेले जाल्यार सरकाराक लज दिसता की येदें व्हडलें गोंय राज्य, ट्युरिस्ट स्टेट, ट्युरिस्टांचें राज्य म्हणणारे. आनी त्या राज्यान जर हे लोक जे आसा भायले येवन जी घरां बी बेकायदेशीरपणान बांदल्या ते जर बसीन भोंवले सरकाराक मोठो लज दिसता. ताका लागून सरकारान आयज त्या बिला फाटोफाट वाहतूक खात्याचो जो डायरेक्टर आहा परिमल अभिषेक, हेणी आतां आपूण कसो फाटीं रावप आनी वाहतूक खात्याचो जो मंत्री आहा मोविन गुदिनो तोय कसो फाटीं रावतलो. तेच्या तर सदांच ही बिलां बी आहा तांकां समर्थन आसता. हेच्या पयलीं तेणी भुमिपुत्र बील हाडलेलें, मागीर विरोध जालो सगळे कडेन म्हणून ते थांबोवचे पडले सरकाराक. आतां मोविन गुदिनो आनी अभिषेक परिमल हेंच्यांनी मेळोन काल एक ऑफिस ऑर्डर काडल्या. आतां ही ऑफिस ऑर्डर म्हणजे कसल्या संदर्भान, आतां 16/8/2016 2016 जेन्ना म्हाज्या एक ITI एक्टिविस्ट म्हणून विशय नदरेक येयल्लो की लिव्ह एन लायसन्स हेचेर सर्रासपणे गोंयान भायल्या लोकांच्यो गाडयो रजिस्टर जाता. आतां लिव्ह एन लायसन एग्रीमेंट एक्चुअली कित्याक करता की तो 11 म्हयने कोणाच्या तरी घरान भाड्याक रावता आनी मागीर तो सोंपल्या उपरांत तो सोडून वचपाचो थंयसर. म्हणटकूच जेन्ना लिव्ह एन लायसन एग्रीमेंट घेवन वाहतूक खात्यान जवळ जवळ 5 ते 6 हजार किंमत थारलेली आसा. आतां सरकारान एका वाटेन पावर काडून डिलरांक दिल्लेले आसा गाडयो रजिस्टर करपाक. डिलर फक्त नाम मात्र म्हणटा ते नाम के वास्ते ते एग्रीमेंट हाडटा, एडिटींगची थंय सायन घेता, पयशांचो वेव्हार जाता. पयशे जे 7-8 हजाराचे पळय ते कलेक्शन जाता ऑफिसांनी हे मंत्र्या पर्यंत पावता. थंयसर माध्यम आहा ताका सगळे, त्या माध्यमांतल्यान ते वयर पर्यंत पयशे सगळे पावता. आनी ह्या पयशांच्या वेव्हाराचेर हे लिव्ह एन लायसन ज्यो गाडयो सगळ्यो एग्रीमेंटाचेर ज्यो गाडयो रजिस्टर जाता ह्या ITIच्या कायद्या अंतर्गत आमी तेन्ना 2016 हांवें ते मागोवन त्या वेळाचे तत्कालीन डायरेक्टर जे आसले निखिल देसाय यांच्या नदरेक हाडलेली ही गजाल आमी नदरेक हाडलेली तेंच्या. आनी इनवर्ड नंबर सुद्दां हांगासर सांगता की 14196 डेटेड 16/8/2016 ह्या दिसा एक निवेदन दिल्लें वाहतूक खात्याक. आनी त्याच्या उपरांत निखिल देसाया कडेन चर्चा जाल्या उपरांत तेणी एक सर्क्युलरूय काडलेलें त्या वेळार की एफिडेवीट किंवा लिव्ह एन लायसन्साचेर गाडयो बी रजिस्ट्रेशन करपाच्यो बंद करच्यो म्हणून. आनी ज्यो बेकायदेशीरपणां चल्ल्या सगळे कडेन चोरयो येते तेचेर खंय तरी एक कंट्रोल येवचो म्हणून खंय तरी एक हो तेणी त्या वेळाचेर सर्क्युलर काडलेलें त्या वेळाचेर. पूण आतां जो डायरेक्टर अभिषेक परिमल हेणी काल खंय तरी परत एक ऑफिस ऑर्डर सगळ्यांक काडलेली आसा. हांगासर लिव्ह एन लायसन सगळे चालूच दवरलेले आसा हितूनच्यान. आनी वयरसून आनीक एफिडेवीट घेवन आनी NOC घेवन आतां गाडयो रजिस्टर करच्यो म्हटल्या. आतां एफिडेविटां कशा तरेन दिली वयता आनी तांकां कितली किंमत आहा. जेन्ना काँग्रेसचे आमदारांनी तिकेटी मागल्यो 40 कॅन्डिडेट जे काँग्रेसीन घातलेले 2022च्या इलेक्शनाक, त्या 22च्या इलेक्शनाक जे कॅन्डिडेटांनी एफिडेविटां दिली ती एफिडेविटां तेंचे कडेन आसून सुद्दां आयज कितें परिस्थिती जाल्या. आयज तितूंतले 8 जाण खंयसर आसा
एफिडेविटाक खंय वाटाण्याच्यो अक्षदा लायल्यो, हे सगळ्या गोंयकारांक फुड्यान उत्तम उदाहरण आहा. आनी आयज एफिडेविट आनी नाम के वास्ते परत एक एनओसी खंय हाडप, तो घर मालक कोण दितलो एनओसी कितें ती काय खबर ना. आनी त्या प्रमाणे ऑफिस ऑर्डर काल काडल्या गेल्या, सगळ्या एडिटींग आदेश दिल्या गेल्या की एफिडेविटाचेर तुमी त्यो गाडयो रजिस्टर करच्यो म्हणून. ह्या गोश्टीचो आमी हांगासर निशेध करता. आनी भायल्यांची इतली कळवळ कित्याक ह्या सरकाराक पळय पडल्या पळय तेच हांगा प्रश्न ना. प्रमोद सावंत जो राज्याचो मुख्यमंत्री आहा, हेकाय हांवें 2-3 ही गोश्ट नदरेक हाडलेली की हेचेर कंट्रोल हाडा म्हणून. कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो गोंयान पळय बांदता तो परत परत कमी पडपाक लागलेलो आसा. आयज हायवे सरकार बांदतात ते कमी पडपाक लागलेले आसा. कित्याक आयज जर आमी पळयत मेगा प्रोजेक्ट जे पळय सगळे उबे आसा, ह्याच्या मेगा प्रोजेक्टाच्या पार्किंगेन 2-2 एका फ्लॅट ओनराच्यो गाडयो पार्किंग केल्ल्यो आसा. त्यो कोणा कडेन फ्लॅट आहा, विला कोण घेता, रॉ हाऊजीस कोण घेता गोंयान, हे सगळे खबर आहा. भायले लोक येवन घेता आनी तेंच्यो गाडयो तेंच्या आमच्या रोड टॅक्सान हितून तितून तांकां कित्याक आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप. आनी गोंयान सगळे कमी आसलेल्या कारणान रेटी बी ते सर्रास त्यांच्या गोंया कडेन लक्ष लागलेले आसा हांगासर. म्हणून ह्यो खंय तरी गोश्टी कंट्रोलान हाडपाक आमी त्या वेळाचेर विरोध केल्लो. म्हणून दुर्दैवान आतां काल जे ऑफिस ऑर्डर काडटा तो आमी निशेध करता. प्रमोद सावंताक मुख्यमंत्र्याक नदरेक हाडटा की ह्यो गोश्टी हेच्या आदी हांवें ताका 2-3 सांगला, वाहतूक मंत्र्याकूय 2-3 सांगलेले. म्हणून दुर्दैवान कितें हांगा कोण सिरियसली ना खंयचोच राजकारणी. म्हाका दिसता कितें प्रमोद सावंताक दिसता आसतलें की सावंत म्हणजे कोण एक्चुअली. सावंत म्हणजे हे सावंतवाडीच्यान सावंतवाडीचे सावंत हे. जर तर छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जर इतिहास काळ पळयत त्या वेळा वयलो जाल्यार त्या वेळाचेर सावंत हे मागीर देशप्रभू हे सगळे कर वसुली करणारे पोर्तुगीजाचे लोक हे सदांच पोर्तुगीजांचे बरेपण घेवन तेन्ना गोंयान राज्य करताले. छत्रपती हे म्हणजे हांचो वचक आसलो हेचेर एडमिनिस्ट्रेशनाचेर. आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाक जेन्ना कळ्ळें की कर वसुली करून लोकांक त्रास करता, हे करता ते करता, त्या वेळार छत्रपती शिवाजी महाराजाक म्हणजे तेन्ना असो गोंय प्रांत नासलो किंवा नासलो, तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाक बार्देशा कडेन कूच करची पडली त्या वेळाचेर. म्हणजे कुडाळ, सिंधुदुर्ग अशे भाग आसले त्या वेळाचेर छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या वेळाचेर. म्हणटो हे जे लोक पळय आसा पळय सावंत बी हांच्यांनी त्या वेळाचेर गद्दारी करून सामान्य मनशांच्या विरोधान लोकांक पिळवणूक करून तेंचे कडसून पयशे वसुली बी करपाचे आनी पोर्तुगीजांचे तिजोरे भरपाचें काम त्या वेळाचेर केल्लेलें. आनी गोंयान हांव सदांच सांगता पोर्तुगीज गेले गोंयान, पूण एकूच पोर्तुगीज गोंयान उरला तो म्हणजे मोविन गुदिनो. हो पोर्तुगीज आनी हे सावंत आतां एक जाल्या आनी गोंयकारांक खंयची बिलां हावज रेग्युलरायज करपाक खंयचे आतां हे ऑफिस मेमोरंडम काडप आनी सगळे भायल्यांक प्रोटेक्शन दिवप. आरे गोंयकारांची परिस्थिती खंय पावल्या पळय. गोंयकार अन्नाक पादिशार जाले, तेंची तुमकां काळजीच ना. कशा तरेन सरकार तुमी चलयता, कोणाक लागून चलयता हेचो मातसो आयज विचार करा. काही राजकीय पक्ष बोवाळ घालता नांवांक, खंयची म्हणटा ही झोपडपट्टी ती झोपडपट्टी. अरे एक तरी विशय लॉजिकल एंडाक व्हरात. बेश्टेच वयता थंय भाशणां ठोकता आनी तो विशय सोंपलो. ते सोंपोवपी बोलतेच आसता लोक बावडे, त्रास काडटा बोलतेच थंयसर, ते पड्ड्या फाटल्यान आसता आनी हांकां संवय जाल्या वयता आनी आमी हो विशय सोंपयलो तो विशय सोंपयलो, हांगा वचून लोकांक उत्तेजीत करपाक भाशणां केली, हेच चल्लेलें आहा. तेन्ना हांव तांकांय सल्लो दिता, हे विरोधक धड ना म्हणून ह्यो गोश्टी सर्रासपणे चल्लेल्यो आहा. तेन्ना हेचे खंय तरी सिरियसनेस घ्या. हो एक ऑफिस मेमोरंडम काडप म्हणजे ऑफिस ऑर्डर काडप म्हणजे हाचो कितलो वायट परिणाम गोंय राज्याचेर जातलो पळय ताचो विचार करा. कारण जी घरां रेग्युलरायज जाता ताका विरोध केलाच सगळ्यांनी, कायदेशीर करपाकूय जावं आतां फुडें बिलां पास जावच्या आदी. म्हणून खंय तरी ती चॅलेंजूय जावपाची गरज आसा. म्हणून त्याच्याच बरोबर हे जे चल्लेले ऑफिस ऑर्डरी त्यो हेकाय खंय तरी पाठिंबो दिया आनी हेच्या विरोधान उबे रावन सगळ्यांनी हे खंय तरी प्रकरण फाटीं घेवपाक जाय. आयज अभिषेक परिमल जो आहा पळय IAS ऑफिसर आयज वाहतूक खात्यान येयला, सर्रासपणे जाय ते थंयसर करपाक लागला. मिनिस्टराचो हेका पूर्ण आशिर्वाद आहा. मुख्यमंत्र्याक 10 फावटी सांगले हेका काड म्हणून तर मुख्यमंत्री आयकना. वाहतूक मंत्र्याक सांगले पॉलिसी करता दोगूय जाण, म्हणजे दोगूय बोल काडटा काडटा हो हेचे कडेन उडयता तो टेबल टेनीस चालू आहा, हो हेवटेन मारता तो तेवटेन शॉट मारता. आमी मोदी एम्पायर खंय
कांयच फायदो ना एम्पायर आसून सुद्दां. आनी आमी सांगपाचो प्रयत्न करता कांय आयकना. बोल हेवटेन तेवटेन खेळप चालू आहा. हे खंय तरी बंद करा आनी गोंयच्या हिताचें रक्षण करा. आयज गोंयची जनता खंय पावली, गोंयकारांक घरादारां ना. आयज लोकांच्या भाड्याच्या घरांनी लोक रावता. सांगपाक लज ही तुमकां पयलीं राजकारण्यांक. हांव सांगता खरें, पूण तुमकां लज दिसपाक जाय. शर्मेन तुमची मान खाली वचपाक जाय. आयज तुमी मेगा प्रोजेक्टांक एकादेका पळय परमिशनां पळय दिता. तुमकां हिम्मत आहा रे PDAच्यान जेन्ना पळय 40-50 पळय फ्लॅटांचो प्रोजेक्ट पास जाता, तुमचे कडेन हिम्मत आहा की ती 10 बाबा तितूंतले फ्लॅट तुमी कंपल्सरी एक्सक्लुझिवली गोंयकारांक विकतले म्हणून मार्केट रेटीन, आनी बाकीचे कितें आहा ते चल तूं एक कोड्याक, तूं कितें फायदो घेता तो घे, पूण गोंयकाराक नॉमिनल रेटीन तूं 10 फ्लॅट विकतले. कंडिशन घालपाक तुमकां ताकद आहा परमिशन दिवच्या आदी. आनी हें खंय तरी सर्रासपणे जे चलयला ते बंद करा आनी गोंयच्या हितान निर्णय घेवपाक शिका. आयज पळय लोकांचो जेन्ना एक सोशल एक्टिविस्टाचेर हल्लो जाता, लोकांचो उद्रेक कसो आहा पळय हो तुमी पळयला. आनी ती नेपाळाची परिस्थिती गोंयांत हाडूं नाका इतलें आव्हान करता. आनी ऑफिस ऑर्डर जाता तितल्या बेगीन फाटीं घेवची. सरकाराक उलो मारता हांव की बेगीन ही फाटीं घेवपाक लाया आनी कितें लिव्ह एंड लायसन प्रकरणां, ऑफिस ऑर्डरी सगळ्यो कितें आहा त्यो गुंडाळून वेस्ट बिनान डस्टबिनान उडोवपाक लाया अशी मागणी करता.